इतिहास पावलूचें भाशण चॅप्टर 22. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हज्या वडिलांनो, म्हजी राखण करूंक तुमचे मुखार हांवें आतां कितें सांगचें आसा तें चीत दिवन आयकात. तो हिब्रू भाशेन उलयतालो तें आयकून लोक अदिकूच ओगो रावलो आनी पावलून आपलें उलोवप सुरू केलें. हांव एक जुदेव, सिलिसियेच्या तार्सुसांत हांव जल्मल्लों, पूण ह्या शारांत हांव ल्हान व्हड जालों. आमच्या पुर्वजांची समूत गामालियेलाच्या पांयांशी हांव बारीकसाणेन शिकलां. जशें तुमी सगळीं आयज उर्बा दाखयतात, तशेंच हांवें सगळे उर्बेन देवाची सेवा केल्या. नवे वाटेच्या पाटलावदारांक हांवें मन्नांक पावयसर धुमाळो दिला. दादल्यांक तशें बायलांक सांठलींनी बांदून हांवें मणकोणींत घातल्यांत. आनी हाचेच विशीं परम याज्ञीक आनी जाणट्यांच्यो आख्खो जोमो म्हाका गोवाय दिवंक शकतात, कित्याक तांचे कडचीं दमास्कांत आसलेल्या जुदेव भावांक हांवें पत्रां घेतलीं आनी ह्या मनशांक खास लावचे पासत तांकां धरूंक आनी सांठलींनी बांदून जेरुजाल्यांत हाडूंक म्हूण हांव दमास्काक वेतालों. पावलूक जेजूचें दर्शन. प्रवास कोत्ताना आनी दमास्काक लागीं पावता पावता दनपारच्या वेळार सर्गांत थावन अवचीत व्हड उजवाड म्हजे भोंवती परजळ्ळो. तेन्ना हांव जमनीर पडलों आनी अशें सांगतालो एक ताळो हांवें आयकलो. सावलू, सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका धुमाळो दिताय? हांवें विचारलें, सायबा कोण गा तूं? ताणें म्हाका जबाब दिलो, हांव नाजारेतकार जेजू, आनी म्हाकाच तूं पिडापीड दिताय? म्हजे बरोबर आसले तांणी उजवाड पळयलो, पूण म्हजे लागीं उलयतालो ताचो ताळो तांणी आयकूंक ना. हांवें विचारलें, सोम्या, कितें करूं हांव? सोम्यान म्हाका सांगलें, उठ, दमास्कांत वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें सगळें कोण थंय तुका सांगतलो. त्या उजवाडाच्या लोकांन म्हाका कांय एक दिश्टी पडना जालें, देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून दमास्काक व्हेलो. थंय आनानियास म्हणलोलो कोण एकलो समृद्धी परमणे भक्तिवंत मनीस जियेतालो आनी ताका त्या शारांतलो सगळो जुदेव लोक मान दितालो. तो म्हाका भेटूंक आयलो. म्हजेशी उबो रावन ताणें म्हणलें, सावलू बावा, नव्यान पळोवंक लाग. थंयचे थंयच हांव ताका पळोवंक लागलों. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान तुका आदीं फुडेंच निवडून काडला. आपली येवजण कोण ती वळखूंक, देवाक मानवलोल्याक पळोवंक आनी ताच्याच तोंडांतलीं उतरां आयकूंक देवान तुका विंचला. कित्याक तुवें देखल्याय आनी आयकलांय तें सांगून सगळ्या मनशां मुखार तूं ताचो साक्षीदार जातलोय. आनी आतां आनीक रावचें कित्याक? ऊठ आनी पवित्र स्नान घे आनी ताचें नांव घेवन तुजीं पातकां धुवन काड. विदेशांक भावाटपूर घोटूंक पावलूचें आपोवणें. हांव जेरुजाल्याक पोत्तोच देव मंदिरांत मागणें कोत्ताना पवित्र आत्म्याचो भार म्हजेर आयलो आनी हांवें सोम्याक पळयलो. ताणें म्हाका अशें म्हणलें, जेरुजाल्यांतलो वेगीं भायर सर, कित्याक म्हजे विशीं तूं गोवाय दितलोय ती मानून घेवची नात. हांवें जबाब दिलो, सोम्या, दर देवस्थानांत भोंवून तुजेर भावाट दवरतल्यांक हांव मणकोणींत घालतलों आनी मार फार कोत्तालो म्हूण तीं बरीं जाणवंत. तुज्या साक्षीदारा इत्सेवाचें रगत वारयलें तेन्ना हांव खूद थंय आसलों. ताचो खून हांवें मानून घेतलो आनी ताका जिवो मारतल्यांचीं आंगावळीं हांवें राखलीं. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, वच, हांव तुका पयस आसलेल्या विदेशांशी धाडटलों. पावलू रोमी नागरीक. इतलो वेळ पर्यंत तांणी ताचें आयकलें. उपरांत व्हडल्या ताळ्यान तांणी अशी हुयेल मारली, असल्या मनशाक प्रितुमे वेलो नाच करात.
ताका आनीक जिवो दवरूंक फावना. लोक बोबहुयेली मात्तालो आनी आपलीं आवरणां वयर काडून हालयतालो आनी धुल्ल वाऱ्यार उबयतालो. तेन्ना सरदारान ताका कोर्टांत व्हरूंक फर्मायलें आनी जुदेव लोक अश्यो बोबहुयेली कित्याक मात्तात तें जाणो जावचे खातीर ताका सैतींचो मार घालून ताची चवकशी करूंक हुकूम घाल्लो. ताका दोरांनी बांदतोच थंय उबो आसलेल्या शतपतीक पावलून म्हळें, तुमच्या कायद्या प्रमाणें कसलीच जट्टी करिनासतना एका रोमी नागरिकाचेर तुमच्यान झेरबोंड मारूं येतात. हें आयकून शतपती सरदाराशी गेलो आनी ताका विचारलें, कितें म्हूण कोत्ताय तूं? तो मनीस एक रोमी नागरीक. पावलूशी वचून सरदारान म्हणलें, तूं रोमी नागरीक जाल्यार म्हाका सांग. पावलून जबाब दिलो, ओय. सरदारान म्हणलें, खूब दुडू मोडून हें नागरीकपण म्हाका मेळ्ळां. पावलून परतून म्हणलें, म्हाका जाल्यार जल्मानूच तें म्हजें. म्हणटच विचार करून पावलूची चवकशी करचे आसले ते रोकडे फाटीं सरले आनी सांटल्यांनी आपणें बांदलेलो तो एक रोमी नागरीक म्हूण लोकांक गमल्या उपरांत सरदारूय भियेलो. पावलू धर्म सभे मुखार. दुसऱ्या दिसा जुदेव पावलूचेर कसलो आरोप घालतात तो सारको जाणो जावंक सोदतालो देखून सरदारान पावलूक सोडूंक लायलो आनी मुखेल याज्ञिकांची आनी आख्खे धर्म सभेची जमात आपयली. उपरांत पावलूक हाडलो आनी तांचे मुखार उबो केलो. देवाचें उतर हें.